सर आज विदेश तुमचे कडे येल्लो उलोवपाक त्या बद्दल. अरे विदेश आयल्लो, एल्टन आयल्लो, वेगवेगळे आमदार आपले वेगवेगळे इश्यूज आसा पळय न्ही, ते घेवन म्हाज्या कडेन येतले न्ही. सो आपल्या मतदारसंघातले काही डॅवलपमेंटाची कामां, फायर स्टेशन आसतले, स्पोर्ट्स ग्राउंड आसतलो, रिक्वायरमेंट जे आसा त्या बजेटाक प्रपोज करतले म्हणून तो खास करून आयल्लो, सगळ्या भुरग्यांक घेवन मेळपा खातीर आयल्लो. आनी हाली एक्स एम एल ए पंचांक घेवन म्हणजे डॅवलपमेंट कामाच्या बद्दल म्हणजे आडखळी हाडटा कश्यो, म्हणजे तुमचे कडेन प्रपोजल घेवन येता आनी तेंकाय मदीं म्हाजे कडेन कोणूच कसले काम बंद कर म्हणून केन्ना येना, आनी बंद करून आयले जाल्यार हांव करिना. ओके, थँक्यू सर. विरेश बाब, आज तूं सियमांक मेळोंक येयल्लो, कितें जालें? सियमांक आमचे जे सानद्रे मतदारसंघांत जे आमचे इश्यूज आसात जो आमकां कितें डॅवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जावपाक जाय ह्या बद्दल आमी सांगपाक येयले. आनी तशेंच आमचो जो उज्याचो इन्सिडंट काल आमचो मेजर फायर ब्रेकडावन जालो तो तेजो इन्सिडंट सांगपाक लागून येयलो. कित्याक मँग्रोव्ज आसा, मँग्रोव्जान खुबसो व्हडलो उजो लागलो आनी आमकां रातची 11 पासून आमी थंयच आसले उजो पालोवपाक, आनी 4 फायर ब्रिगेड येयले, मागीर 4 फायर ब्रिगेडीन पासून तो कंट्रोल जालो. जो इतलो घातक जो उजो आसा, कोणाक तरी पर्पसली घातलो असो दिसता की थंय लांकडांचे फुटे आसले आनी ते फुटे तेंच्यानी भितर उजो पेटोवन उडयले तितले चड, आनी थंय लिक्वीड डिफरंट टायप दामोर पासून दामोराचे टायप लिक्विड आसले. सो अशें कितें कितें थंय घातलेलें आनी हो पर्पसली जो उजो घातला अशें आमकां तरी दिसता. आनी ताका लागून आमचे फायर फायटर्स काल येवन गेले, मागीर आमचे फॉरेस्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मामलेदार, आमचे सुसायडीचो मामलेदार हे सगळे येवन थंय इन्स्पेक्शन करून जावं पळोवन गेल्ले आसा. हांव पयलू म्हणजे ते तो इन्सिडंट हांवें पयलू सांगलो, तशेंच आमचे जे फायर स्टेशन आमी आनीक डिमांड केल्लो आसा तो फायर स्टेशन आमच्या मतदारसंघांनी फायर स्टेशन दिवचें म्हणून. कित्याक एक आमकां ओल्ड गोवा फायर स्टेशन लागता आनी तितून फक्त एकूच फायर ब्रिगेड आसा आनी खूब आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आतां कंटिन्युअसली फायर इन्सिडंट चालूच आसा आनी अशें सगळें चालूच उरलें जाल्यार एक फायर ब्रिगेड सगळ्याक पावना. काल दिवाडे आसली फायर ब्रिगेड थंयच्यान, मागीर आमच्या आक्षी येयली आनी तांकां कंटिन्युअसली आक्षी रावचें पडलें. सो आनी खंय उजो लागलो ना तांकां थंयच्यान दुसरे कडेन वचूंक मेळना. सो अशें प्रॉब्लम जालो. ताका लागून आमी म्हागला की सानंद्रे मतदारसंघान एक फायर ब्रिगेड जावं फायर स्टेशन जावचें म्हणून. आनी लोकेशन एक तर बांबोळे ना गोवा वेल्या ह्या लोकेशनाचेर तुमी फायर स्टेशन दिवचें म्हणून. तशेंच आमी आनीक डिमांड केल्लो आसा तो प्रायमरी स्कूल एक आसा आमचे सुर्लाभट, सुर्लाभट म्हटल्यार आक्षीन. सो ह्या प्रायमरी स्कुलान पासून आमकां आमचो जो खूब वर्सां जालीं, ऑलमोस्ट 42 इयर्स जालीं तें, ताका कांयच रिपेर जावं कांयच मॉनिटरींग जाल्ली ना. सो आमी मागलेलें आसा की हें प्रायमरी स्कूल जें आसा तें परत सारकें स्टॅब्लीश करचें, न्यू कन्स्ट्रक्शन करचें जावं ताका रिपेरींग सारकी करचें, जें करून सगळे आमचे जे लोकल जे भुरगे आसा तांकां खंय ना खंय बेनिफीट्स मेळटलो आनी लाभ मेळटलो. तशेंच आनी एक आमी डिमांड घातला तो म्हणजे आमचो हेजो ग्रावंड, एक आमच्या सुरका बांबोलीम पंचायतीन आमची प्रिझन्साची प्रिमायसीस आसा आनी ते प्रिझन्साची जी आमचो प्लॉट आसा तितून आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा की तो जागो आमकां थोडोसो स्पोर्ट्साक लागून दिवचो म्हणून. कित्याक लागून आमच्या भुरग्यांक आतां थंय कुर्का बांबोलीम एन्टायर विलेज पंचायत आमकां एकूय ग्रावंड ना आनी आयज भुरग्यांक खंय ना थंय हांगा ना थंय वयचो पडटा खेळपाक लागून. आनी सीएमान सांगलां की आपूण ती रिक्वेस्ट घालतलो म्हूण, फॉलो करतलो आनी ते करून घेतलो म्हणून. तशीच आमी आनीक जी रिक्वेस्ट घातल्या ती आमची पुलीस स्टाफाक लागून, कित्याक आमचे हांगासान पुलीस स्टेशनान खूब कमी पुलीस स्टाफ आसा आनी ताका लागून आमकां खूब त्रास जाता. आमचे पुलीस स्टेशनान फक्त जे स्टाफ आसा ते सामके कमी आनी तितून एकटोच आमचो पी एस आय आसा तो, ताकाय बीन तोय बीन ट्रान्सफर येयल्लो आसा ताका, तो केन्ना वचोंक शकता. एक पी आय आसा. सो इतले हेजेर आमकां स्टाफ मॅनेज करचे पडटा, ज्या हेतून 4 पी एस आय आसपाक जाय, आयज थंय एकूच पी एस आय आसा. सो हे खूब डिफिकल्टी जाता आनी ट्रान्सफर घेवन खंय ना खंय आमचे पी एस आयक थंय हाडपाक जाय आनी ही व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल आसा. कारण समज आमकां थंय स्टाफ येयना जाल्यार आयज सगळे आमचे जे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आसा तो मॅस्ड अप जातलो आनी मॉनिटरींग करूंक मेळचें ना, आमकां पेट्रोलींग करपाक मेळचें ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले आमचे आदिती मंडूर पंचायतींनी आमकां एक जे मार्केट प्लेस आसा, मार्केट प्रिमायसीस आसा, आयज ते जीव कंडिशन सामकी वर्स्ट जाल्ली आसा आनी ती सामको स्ट्रक्चर मोडपाक पावलो. थंय बँक आसली ती बसून बॉन्ड केल्ली आसा आनी ते बँकाचो प्रिमिसीस शिफ्ट जाल्लो आसा. सो आमी आनीक म्हणला की ती जी मार्केट प्लेस आसा ती परत रिकन्स्ट्रक्ट जावची आनी थंय बऱ्यापैकी एक मार्केट प्लेस सेटअप जावचो म्हणून. आनी तांकां सांगलां की जी एस आय डी सी अंडर हो पी डब्ल्यू डी बिल्डींगच्या अंडर हें घेवचें म्हणून. सो तांच्यान सांगलां, तांच्यान सांगलां की आपूण हें सगळें पळयता आनी आपूण फॉरवर्ड करता. आतां सीएमान तशें तुमी हें बी सांगलां आसलें, आतां एक्स एम एल ए ज्या प्रमाणे पंच मेंबरांक घेवन मिटींग घेवन तितून तेंच्यांनी एक गजाल उक्ताडा जाल्ली की जी हिल कटींग जालेली ताका लिगल परमिशन दिलेलें.
कशें पळयता तुमी? पळय मेन जी इम्पॅक्टींग जाल्ली आयज लिगल परमिशन दिला हें चुकता. आयज कितें जालां, आयज जेन्ना ग्रामसभा कंडक्ट करपाक जाय, ग्रामसभा कंडक्ट करिना, तांकां जाय तशी परमिशन काडटा. पंचायत बॉडी आसा ती परमिशन दिता, बाकीचे डी सी पी बॉडी परमिशन दिता, सगळे परमिशन दीत आसा. आनी जेन्ना ही परमिशन दिली तांकां सगळो रायट मेळटा, मागीर ते आपणाक जाय तशें करता, ते बाउंड्रीज घालता, हील कटींग करता, सगळें करता. सो जे एन डी झॅड काम सेटलमेंट एरियान आयज तेंच्यांनी खंय ना खंय तें परमिशन दिल्लें आसा. आनी खरेंच आयज जो मिनिस्टर आसा, मिनिस्टरांनी सांगलें की बाबा तांकां आमी परमिशन दिल्या, पयलू परमिशन दिल्ली म्हणटा, म्हटल्यार आपणाच्या हात वयर काडटा. म्हटल्यार हेज्या पयलू जेन्ना मिनिस्टर स्टेटमेंट दितालो, श्रीजी राणे जेन्ना स्टेटमेंट दितालो, तो सांगतालो की खंय हील कटींग जावं, आपूण थंय एक्शन घेतलो, आपूण थंय सांगतलो. जावं आतां कितें जालें, आतां तुवें कित्याक एक्शन घेवंक जाय, आतां कित्याक तुका चेंज करूंक जाय, तुवें पळोवपाक जाय आसलें तुवें की एन डी झॅडान आसा आनी तें आमी चेंज करपाक जाय. तशेंच पंचायतीन, जेन्ना पंचायतीन ग्रामसभाच घेयना, आमचे लोक कशें मांडटले की बाबा अशें अशें इश्यूज आसा, अशें अशें हें आसा. आयज खंय ना खंय तांकां भियात दिल्लेली आसा की ग्रामसभेन इश्यू मांडले जाल्यार हें खंय ना खंय बोवाळ जातलो. आनी जे व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट आसा ते हाडिल्ले, हेज्या पयलीं कितलेशे प्रोजेक्ट हाडिल्ले आसा ग्रामसभेन मांडून, ग्रॅज्युएशन करून ते प्रोजेक्ट हाडिल्ले आसा. आनी आयज तांकां खंय ना खंय हें जाल्लें आसा की जी बिल्डर लॉबी जावं व्हडली व्हडली लॉबीज जी आसा तांकां खंय ना खंय तांकां हॅल्प करपाक जाय, सपोर्ट करपाक जाय. आनी ताका लागून ती आयज खंय ना खंय तांकां दिता, हें बांदपाक दिता. आनी हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी ग्रामसभा जात तितले बेगीन कंडक्ट येवपाक जाय. सो दुसरें म्हणजे जो आमी ऑलरेडी बी डी ओ जावं आमचो डायरेक्टर ऑफ पंचायत सगळ्यांक सांगलेलो आसा, बी डी ओन ऑलरेडी तांकां नोटिसूय काडलेली 26 तारखेक करता, सो जो रायट आसा तो तांच्यांनी सरपंचाक दवरला म्हणून. सो अशें जें आसा हें खरेंच चुकीचें आसा आनी हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय, नाल्यार कितें जातलें, डॅमोक्रसी काबार जातली. जे आमचे वर्साक 4 ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसता, ह्यो 4 ऑर्डिनरी ग्रामसभा जावपाकूच जाय. आनी हे कुर्का बांबोलीम पंचायतीन तर खुबशे लायटली घेवन उडयल्ले आसा आनी तांकां पडलेंच ना की बाबा ग्रामसभा जावना जावं. हांवें आयकलां भितरल्यान तांकां कोण तरी सपोर्ट करता, पॉलिटिकली सपोर्ट करता, आनी ताका लागून खंय ना खंय ते इतले उडटा. सो हें रॉंग आसा. जेन्ना आमी जो आमचो कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आसा, ते कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियाचे जो पंचायत राज एक्ट आसा तेज्या अंडर कोण हें करता नाल्यारूच ते फुडें वचपाक जाय, मात ते आयज करूंक सोदिना. आयज खंय ना खंय ते भियेता आनी ते एकामेकाचे दुसऱ्यांचेर घालता की बाबा ते अशें करता, ते तशें करता, भुरगे अशें करता. सो भुरगे तुमकां क्वेश्चन केल्यारूच तुमकां राग येता, कित्याक तुमी आपणाचोच हिशोब दाखयना. आयज तुमचो बजेट पसून तुमी आज दाखोवना, आयज कोणाक खबरूच ना बजेट कितें आसा. सो इतले डेंजरस हितून जाता, ऑडिट जाला काय ना ते कांयच कोणाक खबर ना. सो अशें समज चलयता जाल्यार दुर्वेव्हार जो आसा तो डॅमोक्रसी जाता आमच्या पंचायतीचो. ज्या प्रमाणे काल तेंच्यांनी एक म्हटलें की वॉटरचो इशू आतां तुवें चडत तडीक लायलेलो आहा, 20 वर्सां तेय म्हणटा की बी जे पीची सरकार आशिल्ली, आतांय बी जे पीचे, आनी त्या एक्स एम एल ए घेवन थंय गेलेले, कशें पळयता ते तुमी? पळय आतां थंय दोनी वाटेन उलयता ते, एक वाटेन म्हणटा आमकां उदकाचो प्रॉब्लम ना, एक वाटेन म्हणटा आमकां उदकाचो प्रॉब्लम आसा. पंच मेंबर तांकां आन्सर करपाक जाय लोकलांक की बाबा खरेंच उदकाचो प्रॉब्लम आसा, तें सांगता की आमकां उदकाचो प्रॉब्लम. सो तुमी इतली वर्सां समज उदकाचो प्रॉब्लम नासलो जाल्यार तुमी सगळे लोक सुशेगात आसतले, लोकांक कांय प्रॉब्लम आसचे नासलो. आयज थंय सारकें जावना, उदकाचे प्रॉब्लम पयलींच्यान चालूच आसा कंटिन्युअसली. आनी आतांय खुबसो इश्यू जाता उदकाचो, आनी ताकाच लागून आमी प्रोटेस्ट घेवन गेले. आनी तेजे नंतर आयज खुबशे पॉलिटिक्स चालू केले, जे एक्स एम एल एन पॉलिटिक्स चालू केले, आनी ते सगळे तेंचे हांकां एक्टिवेट केले आनी तांकां एलिगेशन घालपाक लागले, आमचेर एलिगेशन घालपाक लागले की तुमी सगळे डॅवलपमेंटल वर्क आसा आनी कितें आसा ते आपणाच्या टायमार केला आनी आतां आमी येयला म्हणून. सो हो आतां येयला आनी जेन्ना आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून जी कामां करून घेता तेजेर हे खंय ना खंय आपणाची पोळी भाजपाक सोदता, आपणाचें हें करूंक सोदता. जें नुस्तें जे रुलिंगान जर तुमी पळयता आसतले नुस्तें समज उदकान ना आनी उदकान ना ताका भायर हाडलें जाल्यार फडफडटा, तसो आयज सिल्वेरा जो आसा एक्स एम एल ए जो सिल्वेरा आसा तो फडफडटा, कित्याक ताका खंय ना खंय ते दिसता की आपूण एम एल ए अशें तेजी तकलेन गेल्लें आसा. मात ते तकलेचें काडपाक जाय भायर आनी तेजे हांकांय सांगपाक जाय की बाबा तुमी कितें आसा तें सारकें डॅमोक्रेटीक वेन करपाक जाय म्हणून. दुसरें म्हणजे जेन्ना थोडे क्वेश्चन्स केल्ले तेन्ना थोडे पंच आसा पळय ते मदींच एक उलयताले, मदींच दुसरे उलयताले. सो हें जें क्लियरन्स आसा खरें म्हणल्यार तेंच्या मायंडान क्लियर आसपाक जाय बाबा डॅवलपमेंट कित्याक लागून करता, डॅवलपमेंट करिना करपाक जाय काय नाका. थोडे म्हणटा रस्ते फोडलेले आसा म्हणटा, रस्ते फोडले म्हणटा आनी कोणाक फोडले काय म्हणटा जाल्यार रिपेर जावंक ना म्हणटा. सो रिपेर कोणाक करूंक जाय म्हटल्यार सरकाराचेर घालना, हेजेर बी जे पीचेर घालना, काडून म्हाजेर घालता. सो हें रॉंग आसा, हें तेंच्यांनी तकलेन घालपाक जाय. रस्ते फोडल्यार ते रिपेर जावपाक जाय म्हाकाय खात्री आसा आनी हांवें सगळे फायली पास करून घेतिल्ल्यो आसा आनी सगळे रस्ते रिपेर जातले सांगलेले कॉन्स्टन्सीचे बिफोर मॉन्सूनचेर आमी हें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. बट तरी पूण तांकां पासून पंच मेंबरांकूय सांगलां की हें जातलें म्हणून, मात तरी पूण तांकां एलिगेशन घालपाक जाय. उदकाक लावन रस्ते फोडल्या, लायटींग लावन रस्ते फोडल्या, सगळें फोडल्या आनी हांगाच गोंयभरान फोडल्या.
सो ये रिपेर जातले आनी आमी ते दखल घेतलेले आसा की ये रस्ते तातूंतल्यान रिपेर जातले बट अशें एलिगेशन घालपाक जायना आमी तुमचेर केन्ना एलिगेशन घालना बट तुमी समज अशें हें करता जाल्यार आमकांय मागीर एलिगेशन घालचें पडटा आमकांय तुमचें सांगचें पडटलें की बाबा हें तुमी जें करता तें रॉंग आसा ओके थँक्यू